नमस्कार, हांव सरपंच उलयतां कारापूर सरण पंचायतीची. म्हाका एक निवेदन करपाक जाय जनते कडेन की जे नुस्त्याचे धंदो तशेंच चिकनाचो धंदो करतात जावं बाकीचे केटरींग जे धंदो करता तांकां म्हाका सांगपाक जाय की जे तुमचे चिकन वेस्ट आसा जावं नुस्त्याचे जे वेस्ट आसा जावं तुमचे केटरिंगाचे वेस्ट आसा ते आमची गार्बेजीची गाडी पयऱ्यान येता तेंचे कडेन तुमी चिकन वेस्ट जो आसा जावं नुस्त्याचो वेस्ट जावं बाकीचे जे वेस्ट आसा ते तुमी तेंचे कडेन सुवादीन करचे. आमचे वाळवंटी सारके न्हय ते उडोवन तुमी आमचो परिसर घाण करपाचो ना. आनी जरी आमकां अशें कोण दिसले की जे जो चिकन वेस्ट जावं नुस्त्याचो वेस्ट आसा ते अशें भायर उडयता जावं नदीन उडयता जाल्यार तेजेर आमी कडक कारवाई करतली. म्हणून हांव जनते कडेन मागता की तुमी अशें करचें न्हू, कारण आमकां कायदो हातान घेवपाक लावं नाका. तेका लागून तुमचे कडेन विनवणी करता की तुमी जो वेस्ट आसा तो आमची गार्बेजीची गाडी येता तेका दिवचे. जरी जर तुमकां कितें जर प्रॉब्लम आसा जाल्यार तुमी सरपंचाक कॉन्टेक्ट करची. हांव तुमची कितें जी वेवस्था आसा भायर उडोवपाची तुमचे वेस्ट ती वेवस्था हांव तुमची करता. तेका लागून रिक्वेस्ट करता की तुमी आमचो परिसर घाण करूं नाका, तशेंच आमची वाळवंटी नदी जी इतली पवित्र आसा ती तुमी घाण करूं नाका. हांव सतीश उसपकर. आमचे हांगा ब्रह्मेश्वर देवस्थान कितलेक वर्सां जालीं की हांगासर आमी एक दर वर्सी एक पुजा करता. आयज आमी कितले दीस जाले की ह्या पुजेच्या निमतान आमी हांगा पेंटींग जावं बाकीचें कितें करपाक लागून आमी हांगा आयिल्ले. पूण अशें दिसून आयलें की कोण तरी हांगा कचरो हाडून उडयता. आमी 2-4 दीस जाले की हांगा साफ सफाई चालू आसतना आमकां वास येतालो, पूण आमी तितलें लक्ष दिलें ना. आयज एक अचानक गाडी येयली की गाडी आमची लोकलूच नुस्तेकार म्हणून सकारापूर तिस्कार एक तेजें शॉप आसा आनी तेजें केटरींग चलता आनी तो कचरो हाडून हाडून ह्या आमच्या वाळवंटी नदीन हाडून उडयता. ती आयज आमी रेड हँड गाडी धरलेली आसा आनी पी आयन आनी पी एस आयन ती गाडी एटॅच केल्ली आसा. आतां फुडें आतां कितें जातलें तें आतां मागीर पळोवपाचें. ती पुलीस स्टेशनान गाडी व्हेल्ली आसा आनी थंय स्पॉट पंचनामाय केला. आतां फुडलो प्रोसिजर आतां कितें जातलो तो आतां पळोवया. हांव ब्रह्मेश्वर देवस्थान नाबीक समाजाचो प्रेजिडेंट आसा हांगासर. आमी हांगासर आमची पुजा 21 आनी 22 तारखेक, 21 तारखेक आमची स्थापना आसली आनी 22 तारखेक पुजा आसली. आमी हेज्या पयलीं 5 दीस आमी एक सारकें काम करता, कोण पेंटींग करता, सगळे आमचे समाजाचे लोक. आनी वास कसलो तरी येता, पूण आमकां खबर ना बाबा वास कोण म्हणटा कितें तरी कुसलां आसतलें अशें म्हणून आमी समजलेले. पुणून आयज अकस्मात आमी 7, 7:30 जाली, 8 जाली, हितून सगळे एकटो एकटो येवपाक लागलो असो आनी काम करतालो आपापले जे हितून कितें दिल्लें पळय त्या प्रमाणे. आनी अकस्मात एक टेम्पो येयली भरोन आनी तितून वास येयलो आनी ती सकयल डायरेक्ट सकयल आमच्या ब्रह्मेश्वर देवस्थानांतल्यान सकयल गेली आनी तेज्या फाटून आमकां वास येना बरोबर आमी सगळे जाण अरे वास येयलो वास येयलो म्हणून गाडी पळोवया तरी म्हणून सकयल गेले. पळय जाल्यार तेणी ते सगळे बकेट भरलेले नुस्तें, भाजी, सगळे शीत आनी रोस सगळे मिक्स जाल्ले ते काडून भितून गाडयेन तशें जाल्ले. आमी फाटोफाट वयतकूच आमी तेंचे तो व्हिडियो काडलो. व्हिडियो काडटकूच तो ड्रायव्हर आनी ती तेज्या बरोबर 2 जाण आसले, ते कॅबिनान आसले तेज्या, आनी ड्रायव्हर चलयतालो. तेणी आमी सांगलें तेका, बाबा खंयच्यान येयला तूं? ना आमचे पात्रांक फोन करता. पात्रांक फोन केलो. पात्रांव तेजो नुस्त्याकार म्हणून कारापूर तिस्कार तेजें शॉप आसा, तेजो कचरो आनी तेजो ते नुस्तें सगळें आसलें भितून. तो आयलो. मागीर तो आयल्या उपरांत तेणी सांगलें आपली गाडी आपल्या प्लॉटान आपूण उडयता, तुमचें कितें तुमच्या प्लॉटान उडयला. आमकां आमी सांगलें तेका आमकां बाबा वास येता, 4 दीस जाले आमकां वास येता, आमकां खबर नासलें पण तुजो कचरो कितें येता, आमकां वास येता म्हणून तुजी गाडी आमी सीज केल्या म्हणून आडयली. म्हणून तेज्या बरोबर आमी 112 नंबराक आमी कॉल करून सांगलें की अशें अशें आमकां वास येयला आनी अशी आमी ती स्क्रॅप उडयता पळय, जी कचरो उडयता भितर नुस्तें आहा सगळें आहा अशें आहा, त्या बरोबर तुमी येवन कितें तें पळयात म्हणून. त्या प्रमाणे ते आयले. तेणे येवन मागीर पुलीस साखळी पुलीस स्टेशनाचेर तेंच्यांनी सांगलें की रिपोर्ट केलो की थंयच्यान पुलीस तेंचे येतले म्हणून. मागीर त्या उपरांत पी I साहेब येयलो, तेंच्यांनी येवन तेंचें सगळें चॅकींग केल्लें आसा आनी ती गाडी तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनान सगळी केल्ली आसा. आनी फुडलो स्टेटमेंट आतां कितें करतलो तें आतां पुलिसांनी करपाचें. तेणी ती लक्ष घालपाक जाय, कचरो ते उडयता कितें करता तेंच्यांनी घालपाक जाय न्ही. बाकीचे आमी पंचाक बीन सगळें रिपोर्ट केल्लो आसा आनी सरावंडींग हांगा एरिया घरां जाल्लीं आसा, तांकांय त्रास जाता, सगळ्यांक त्रास जाता, बारीक भुरगीं आसता अशें. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.